कितल्या वर्सा सकयल आमी कितले 2-3 सद्द्या आमची आरपीट पयल्या जाल्ली. पयलीं तुमकां असो फॉरेस्टाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो काय कितें? आतां कितलीं वर्सां प्रॉब्लेम स्टार्ट जाला आतां? फॉरेस्टा आतां व्हडल्याक जाल्ले तेन्ना चड दिसून येयला, तेज पयलीं ना व्हडल्या पयल्या पयलींच त्रास करना आसले, आतांच करता व्हडल्याक जाल्ले तेन्ना त्रास. पूण ते आमकां खबर ना इतले त्रास आतां करता म्हणून पयलीं करपा जाल्लें. आमकां हांगा सुटपाच्या टायमार बी अशी रस्त्याक गाडी येना अशी आनीक रस्त्याक रूख पडटा, मागीर आमकां दुसऱ्या गांवांनी वचून रावचें पडटा. आनीक भुरग्यांक लागून आमकां भुरग्यांक हॉस्टेलांत दवरचें पडटा गोंय येता रस्त्यान. हिंगा स्कुलां हिंग घरच्यान स्कुलां वयता जाल्यार गोंय येता जाल्यार मागीर तीं घरी येता, आनी स्कुलांतल्यान घरी जाल्यार परत मागीर तिरवाळे वयता परतून. 7-8 फावटी आमी मिटींग घेतल्यो, मागीर सगळ्यान मेळून लास्ट डिसिजन हो घेतलो. तरी पण हिंगा रस्तो ना आणि अंडरग्राउंड लायट आली ती सुद्धा बंद करून उडली. हिंगा गव्हर्मेंट कांयच सोय करना म्हणून आम्ही ह्या इलेक्शनाक आता वोटींग मोठे करपा ना. कित्या तरी गव्हर्मेंटान तेजे एक्शन घेवचे. परतो परतो म्हणटा पोटी आश्वासन देता आनी ते वयता, पण हिंग कांयच करूंक शकलो ना आज पर्यंत. म्हणून आमी ह्या इलेक्शनाक आमी वोटींग करना. की बाबा पयलोच जेन्ना हांव ह्या हेडे गांवांनी भोंवता आसतना हांवें परिस्थिती पळयल्ली. खोतिगांव गांवडोगरी प्लस आमोण्याची माली तिरवालची परिस्थिती पळयल्ली की लायट नाहल्ली, रस्ते नाहल्ले, उदक लागून सारकें सप्लाय जायना लोकांक, इवन नोकऱ्यो नाहल्यो लोकांक, थोड्याच भुरग्यांक नोकऱ्यो आहल्यो. म्हणटकच हें सगळें हांवें पळयतकच पयलें काम थिंगां म्हणटा तें तेंकां उडास केलो आनी तें जाणें बरें की तेंकां लायट पयली दिली. कन्विन्स करता आसतना आमी म्हटलें की जेन्ना तुमकां सपोज जर जे कँडिडेट आसा सो ते कँडिडेट कोणूच लायक ना जाल्यार सुप्रीम कोर्टाच्या डिसिजना प्रमाणे आनी इलेक्शन कमिशनान असो एक बटन दवरलो आसा, सो तो लास्ट बटन आसता, सो तेजेर तुमकां वयले कोणूच कँडिडेट लायक ना जाल्यार त्या बटनाचेर सपोज जर तुमी मत मारलें जाल्यार ते कळटा की बाबा तुमकां वयले कँडिडेट ना म्हणून.